आयज आमगे केल्लें बोकड्याचें मट्टण। राव राव कशें केल्लें सांगता। सगळ्यांत पयलीं ओली कोथमीर, आलें, मिरची, लसूण आनी थोडीशी हळद घालून इल्लें उदक ऍड करून ग्रीन मसालो काडलो। धुयल्ले मट्टणान मीठ, ग्रीन मसालो आनी 2 लिंबूचो रोस घालून बरेंच मिक्स केलें आनी 10 मिनटां सुमार दवरलें। तो पर्यंत गॅस पेटयलो, कायल दवरली आनी गरम जातकीर तितून थोडें तेल घातलें। मागीर मोठो चिरलेलो कांदो घालून 2 मिनटां सुमार तळसिलें। तितून लसूण ऍड केली, परत तळसिलें आनी मागीर देड नाल्लाची सय घालून बरीच भाजली। ती कायल काडून सायडीन दवरली आनी मोठ्या गॅसार मोठी कायल दवरली आनी गरम जातकीर तितून तेल घातलें। मागीर मोठे चिरलेले 4 कांदे ऍड केले आनी ब्रावन जायसर तळसीत रावली। मागीर तितून ग्रीन मसालो लावन सायडीन दवरलेलें मट्टण घातलें। सगळें मिक्स केलें आनी 5 मिनटां सुमार तशेंच शिजूंक दवरलें। तें शिजता म्हणल्यार बरीच भाजिल्ली आमची सय आमी मिक्सराक लायली आनी वाटून सायडीन दवरली। मागीर मट्टणान 1 कासो सुमार मोमान काडिल्लो कडक गरम मसालो ऍड केलो, बरेंच मिक्स केलें आनी तशेंच धांपून दवरलें। गायस ताट वांकडी तिकडे आसा म्हणून हांसनाका, व्हडले कायलीर जावपी तें एकूच ताट आसलें। आनी एक सांगू, जितलें तुमी थंड मट्टण शिजयतली तितलेंच बरें लागतलें। अर्दे वर सुमार शिजून जातकीर तितून आमी वाटून दवरलेली सय ऍड केली, मिक्स केलें आनी परत 20 मिनटां सुमार धांपून शिजूंक दवरलें। गॅसा परस चुलीर केल्लें मट्टण चडच बरें लागता। आनी फायनली हांवें म्हाजें फेवरेट इन्ग्रेडियंट परत ऍड केलें आनी अशे तरेन आमचें मट्टण रेडी जालें।